भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तन 55 वळी 22. मोगाशनू सोमाराचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन ताच्या सक्तेचेर वंदवून दिसायचो आराम करता आसतना तो आमचो देव आमची नांवां ताच्या हाताच्या ताळताचेर कांतोवन आसात. मात्र नाही जणेकल्या व्यक्तीचेर ताची नदर आसा. मोगाचनू आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दैवीक सक्तेन भरलो देव बरो दीस तुमकां आज फावो करूं. उतार आमकां अशें म्हणटा तुजे वोचे तुज्या माथ्यार दवर नाका. तुजे वोचे तुवें जिवितां दवर नाका. कित्याक इसाया प्रवादी पुस्तकां 53 वळी 4 आनी 5 अशें म्हणटा की आमचे सगळे वोचे ताणें ताचेर घेतले. आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतले. ताचेर घेतला. आज परतून कीर्तनांत आमकां 55 वळी 22 म्हणटा तुजी वोचे सर्वेस्पराचेर सोड. म्हज्या मोगाचनू सगळीं आमी एक ना एका रितीचे वोचे उखलता. इवन हर एकली कितें ना कितें वोचे तुमचे तकलेर आसा. जावं फ्रो भुरग्याचे जावं फ्रो घोवाचे जावं फ्रो बायलेचे जावं फ्रो कामाचे जावं फ्रो पिडेचे जावं फ्रो विंगड ते वोचे आमच्या तकलेर आसास. स्टास आज पळया आमची मुखां म्हळ्यार खंतीर मुर्ते आसात. पळया म्हज्या मोगाचनू आमी इतले आज कंगाल जावन आसात की इतले कश्टांत आसात की कोण एक पोटी म्हजे कश्ट परिहार करता. ल्हानातान व्हड पर्यंत वोचे आज आमी उखलून आसा. ग्रेस्तांत दुबळा पर्यंत वोचे आमी उखलून आसा. म्हज्या मोगाचनू हर एकल्या जिवितान एक वोचे आसा. आज मॅथ्यू 11:28 जेसू म्हणटा तुझे सगळे कश्ट दुख इराराय बेजारे मुझे सरशीन घेवन ये. हांगा परतून कीर्तनांत 55 वळी 22 अशें उतार म्हणटा की तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड. कित्याक सकाळीच्या वेळा उतार हर एक भरोशेचे उतार. तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड. तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड. कोणाचे सोड? सर्वेस्पराचे सोड. आमच्या जाता की जेजूस म्हणटा कष्ट तेला न्हू वोचे उखल तेला न्हू
आज असतात काय सांपडलं न्हू येया मुझे सरशीन येया हांगा म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आमचे वचे हरी अर्तेवर सोम्या लागी बसून सोम्या आज म्हाका एक कंत बरोवंक आसा आज म्हजो ब्लड रिपोर्ट आज म्हज्या भुरग्याची एग्जाम आज म्हजो गवले नासतना गेला आज म्हजे बायल फुरफुरते आसा सोम्या हे म्हजे वचे आज तुवें म्हाका वाट दाखयचे कित्याक उतार म्हणटा साम 32:8 पळया कीर्तन 22:2 अशें म्हणटा की हांव तुका शिकवण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो उतार 2 बसोणी आज तुमच्या मुखार हांव दवरते आसा पळय देवाचे उतार 2 बसोणी फर्स्ट प्रॉमिस साम 55:22 अशें म्हणटा तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड दुसरी बसोणी कीर्तन 22:8 अशें म्हणटा साम 32:8 म्हणटा की हांव तुका शिकवण दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो ही 2 बसोणी ह्या सोमाराच्या दिसा आमच्या जिवितांत देवाचे उतार म्हणटा की कित्याक हे सांगता म्हणल्यार रे म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या दिसांनी हांव आयकोन आसा स्ट्रेस ल्हाना भुरग्यां व्हडा भुरग्यां पर्यंत म्हज्या मोगाचें न्हू 9th स्टँडर्डाचो भुरगो इतलो स्ट्रेस की तेज्या तकलेंत आतांच गुळी घेता आसा डिप्रेशनाची 9th स्टँडर्ड भुरगीं व्हडांक म्हणी जायते रटावळीचो भुरगीं कितें प्रॉब्लम्स कळीत ना भुरगो फेल जाता आसा एग्जामीन स्लो जाता आसा डॉक्टर म्हणल्यार मानसिका डॉक्टरा दाखोवंक आसा थंय दाखयता सायकॅट्रीक दाखयता आसतना एक ल्हानशी गुळी 9th स्टँडर्ड खंय आसा आनी डॉक्टर म्हणटा स्ट्रेस तुका ताचे इतलाच सोडा म्हज्या मोगाचें न्हू आज कितलो हार्ट अटॅक जाता ना की कितलो हार्ट फेल हाय शुगर हाय ब्लड प्रेशर सगळे स्ट्रेस रातची न्हीद पडना तकली फडाफड डिप्रेशन म्हज्या मोगाचें न्हू आज उद्धार म्हणटा त्या खातीर आज आमी बसोंक जाय आमच्या सोम्या मुखार आज वचे आमी उखलते आसा गांवाचे वचे बायलेचे वचे भुरग्यांचे वचे कामाचे वचे ते वचे हे वचे सगळे आमच्या माथ्यार जेजू म्हणटा पुता तुझें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां तूं म्हज्या मोगाचें मोग आसूं तुझें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर आज कांतयलां त्या खातीर वचे तूं उखल नाका तुझे वचे हांव उखलीचे म्हणून हांवें उखलीचे म्हणून ह्या संवसारांत तुज्या खातीर आयला एक घडी आमच्या मुतीन ते उतार वेता गी एक घडी म्हज्या मोगाचें न्हू जायना जायते बडी आमच्या मुखार कोणें म्हणून सांगूंक जाय की आज स्टॅनी भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा तेन्ना इल्लेशें समाधान जाल्ल्या बरें आमकां भोगता म्हज्या मोगाचें न्हू देव जायत्या दिसांतल्या रुपार आमकां जायत्यो पटी आमचे कडेन उलयता आज उतरां मारिफात उलयता ते उतार आज आमी पातयेवया उतार अशें म्हणटा की तुजे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशाक केदीस दंडळूंक दिवचो ना प्रामाणीक मनशाक केदीस दंडळूंक दिवचो ना प्रामाणीक मनशाक केदीस दंडळूंक दिवचो आज ना प्रामाणीकपणान तूं जियेताय देवाच्या उपदेशा प्रमाणे तूं जियेताय ताच्या उतराचे वंदवन आसाय तूं केदीस दंडळचो नाय तुजे वचे तूं जेजू घेतलो आनी जॉन 14:27 अनेक बसोनी ताचे भितरली समाधान जेजूचें समाधान हर एक दिसा तुझ्या जिवितांत तो दवरतलो एक घडी आमच्या दोळे धांपया आनी त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया बाप्पा सकाळीच्या वेळार तुझे उतार धाडन तूं आमकां शांती समाधान बरेपण आशिर्वादीत करना जाय त्या तुझ्या उतराचेर वंदवन आयज दीस आमी आराम करता आसतना तूंच आमकां चलोवन व्हरताय तूंच आमकां राखून व्हरताय तूंच आमकां सांबाळून व्हरताय तुज्या दैवीक मोगान तूं आमकां बोर एक नवें जिवीत आमकां दिवन हर एक घडी म्हणटाय की आज भिया नाका हांव तुज्या सांगाता आसा आमेन म्हज्या मोगाचें न्हू एक घडी आज आमी देवाचे उतार घेवया पापूर देवाचे उतार 1 जॉन 3:22 पहिल्या जुआंच्या पत्रांत 23
वळी 22 एकडे वाचचे आम्ही ताचे उपदेश पाळणं ताचे उपदेश पाळणं ताका मानवता ताचे तसले उपदेश पाळणं ताका मानवता ताचे तसले उपदेश पाळणं ताका मानवता तसले ताका मानवता तसले आम्ही करताव जाल्यार आम्ही करताव जाल्यार जे कितें आमी जे मागताव कितें आमी मागताव ते ताचे तावन जे आमकां मेळटले कितें आमी मागताव ते ताचे तावन आमकां ते मेळटले ताचे तर आमकां मेळटले आता भाव वाचतलो आमी जाणेकली रिपीट करूया वेळार ताचे उपदेश पाळणं ताचे उपदेश पाळणं ताचे उपदेश पाळणं ताचे उपदेश पाळणं ताका मानवता तसले ताका मानवता तसले ताका मानवता तसले ताका मानवता तसले आमी करताव जाल्यान आमी करताव जाल्यान आमी करताव जाल्यान आमी करताव जाल्यान जे कितें आमी मागताव जे कितें आमी मागताव जे कितें आमी मागताव जे कितें आमी मागताव ते ताचे तावन आमकां मेळटले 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 पळोव अपुर्बाईचे उतार आज म्हणटा पहिल्या जुवांच्या पत्रांत 22:3 वळी 22 ताचे उपदेश आसपाळ त्या मानवता तशे तुजी येते जे कितें तूं मागताय ते तुका मेळटा ते तुका मेळटा म्हणजे मग चिनो म्हाका उडास घालता म्हज्या मुतींत एक घडये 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 एक उडास ते आसा हांव 2006 इस्रायल वेचच्या पयलें हांव एका सुवातेर म्हज्या ताबोर आश्रम प्रेयराक वचून आमी त्या बस येता आसतना हांवें पळयलें घडीत हे भावाचो हात आनेका भावाच्या कापालाक लागलो व्यक्ती इलो घट्ट मोठो दाटो मोठो आसा ताणें इल्लेशे टायम आनी वेळ पळोवंक ना सडनली द कॉलर धर सटासट दोन दिवन सोडले जस्ट असो हात कापाला लागलो जाय म्हण केल्ले न्ही बाय मिस्टेकली लागलो देवताना ताणें इतलो तो फ्रस्ट्रेट आसलो की दोगांय जर रितीर वचून येते आसा वन डे सर्विसाक तो इतलो फ्रस्ट्रेट आसलो की ताणें दिवन मार्र जावन गेले म्हज्या मुखार न्हू हांव थंय आसलो मागीर हो भाव परतून ट्रेन वता आसतना आमच्या सांगात बसून आसलो सडनली म्हाका पळयलो की हांव ताबोर वावर करनासतालो जायत्या फावटी आनी ब्रदर सडनली तो शांत जालो हांवें सांगलें ताका बाबा तेची चूक ना बाय मिस्टेकली तुजो हात लागलो हांव तूं इतलें उसळ मारलें किता ब्रदर सुमार 1.5 म्हयने तर आमच्या घरांत सारकें ना म्हजे बायल म्हजे सांगात सारकें ना घरा फ्रस्ट्रेट थळान ते दुका गळमळा लागलो की त्या खातीर फर्स्ट फ्रायडे हांव ताबोर आयिल्लो जाल्यार मागणें केलें कितें म्हजे मदीं तेच भक्त आसात ते सगळो उपास कर मागणें केला म्हजे मदीं तेच फ्रस्ट्रेशन एकच टायप बायल कितें अशें जालें आमी मोगार आसली तर आमी खासदार जावन आज कितें आमच्या घरांत अशें समस्ये कित्या प्रॉब्लम्स तेच चिंतून येत आसतना म्हज्या कापालाक ताजो हात लागलो ताच्या पयले 1.5 म्हयन्या पयलें बायले विचारलें कित्याक लेट जाता म्हणल्यार तक्षण ताणें त्याच कापालाक एक मारलें म्हजें उडास आयलो म्हजो राग भितर शिजून आसलो म्हाका तो राग कोणाचेर काडचें म्हूण कळना बायले काडलो बायल धांवन वता म्हाका सडनली म्हज्या बायलेचो उडास आयलो मागीर हांवें त्या भावाक सरसरीत मारलें म्हजी चूक ब्रदर कितें करचें फ्रस्ट्रेशन म्हज्या मोगाचें न्हू कितें सांगता म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू एका तारीखेर हांवें सांगल्या प्रमाणेच आमची भयण नॅन्सी 1:15 म्हजेर अशें उलोवंक लागलो दुसऱ्या फावटी फोन कर जायते उलोवन भावार्थाची बरोवशी उतरां दिवन म्हणा लागले की ब्रदर कितलो कश्टान आसा हांव एक फोन उखलता आनी तांकां देवाचें कितले लोकांच्या जिवितांत कश्ट आसा निमाणे म्हणा लागले की आमी सम्या मुखार उबे रावंक जाय सडनली बसली कोलॅप्स आनी तुमकां कळीत आसता प्रमाणे सॅटर्डे मिडनायट म्हळ्यार संडे 1:30 एक्सपायर्ड जाली आनी आज तिची मरणाची रीत 11 वरां म्हज्या मामी लिंक घाला कित्याक सांगता म्हळ्यार हांव त्या दीस सॅटर्डे मिडनायट म्हळ्यार संडे अर्ली मॉर्निंग म्हळ्यार 1 वरार लास्ट स्टेजीर परतून डॉक्टरां पयलें आमी सगळीं गेल्या पयलें वचून आयलो परतून हांव गेलो म्हज्या मोगाचें न्हू 45 मिनट्स तिजे हार्ट रावला इतल्या हंतुळला रावून तिच्या हार्टाक धमता 45 मिनट्स तांकां ते कितें प्रोसिजर करूंक आसा
हांव चिंतलें सर आज मनशाचे इल्ले बोट आमकां लागले वयस जाला आमी कितें उसा म्हूण जायना गी इल्लोसो हात लागले तक्षण त्या कॉलर 4 दिन हांव गे आमी हात रावून श्वास उडोवन वयचे त्या परिस्थितीर जावं फुडें इतल्या धाट्टे मोठे मनशां तिच्या चेष्टार रावून ह्या हड्ड्यार रावून दमता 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 खंय आसा म्हज्या मोगाचें खंय आसा आमी चिंता तशें संवसार गी मनशाक एकच फावटी ह्या संवसारांत येवंक आसचें मागीर संवसार कितें बरें कितें केलां तें सगळें घेवन सासणी जिवीत वचूंक आसचें ह्या दिसांनी हांव पळोवन तिणें सांगलें उतरां त्या हॉस्पिटलांत आयसीयूंत वाचलो आयसीयूच्या भायर कितलो लोक रडटात ते कुटाम हांव पळयता आसतना खेळली म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें ह्या आयसीयूंत पळयलें घडिता कितें आसा हांव येता आसतना ते पंकज म्हज्या तळांत दुकां आयली कित्याक म्हळ्यार ही पयलीं कितल्या लोकांक जेजूची वळख दिली आनी तिणें सांगलें आमी सोम्या आमकां उबे रावंक आसा म्हज्या मोग तेदास म्हज्या मोतीन ह्या भावाचो उडास येयलो फ्रस्ट्रेशन त्या खातीर आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां जण एकला म्हज्या मोगाचें न्हू आमी वोजे उखलचे नाका 5 जाग्या खातीर आमी कोर्टान केस करून श्वास आसता पर्यंत ताच्या विरुद्ध आमी रावचे नाका नाका ताच्या पयलींच आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत जेजूक दिवया कित्याक आमची घडी आत्ता की फाल्यां आमकां कळीत ना आज म्हज्या फळ्या म्हज्या मोगाचें न्हू आमी खंयच्या परिस्थिती आसा खंय आसा इतले देवाचे तर वाचता आमी इतले रिती आयकता आमी इतले मागणे करता माय सुनेचेर उपराडटा हे सून मायचेर उपराडून आसा हांवें आनीक घडीत म्हणलें जाय लास्ट टायम हांवें म्हणलें एकच करा दोगांय जाणां मागणे आयकता माय आयकता सुनी आयकता माय म्हणटा की खरें जिवीची येता म्हज्या मोगाचें न्ही आमी कोणाय जडती करची नाका आमी एक निर्मळ काळीज ह्या वर्सा 2025 वर्साचें वर्स जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जायते घडीत ह्या दिसांनी आयकते आसा आमी कितली घडीत एका आयकते आसा स्ट्रोक जालो या ब्रेन हॅमरेज जालें एक सायड गेली कितली घडीत हार्ट अटॅक कित्याक मनशाचे कश्ट वाडोवन येता ते आसा कुटुंबामध्ये विंगडपण जाता आसा भुरगीं आवय बापायचें उतर आयकना आवय बापाय भुरग्यांचें उतर आयकना घोव बायलेचें उतर आयकना बायल घोवाचें उतर आयकना आज फ्रस्ट्रेशन आमच्या कुटुंबांत म्हज्या मोगाचें आमचे म्हजे तुजे म्हणलें ह्या संवसारांत कांयच ना हांवें पळयलें सगळे प्रोसिजर म्हज्या मोगाचें न्हू पळयता हांवें चिंतलें कितें आसा मनशा कोळ कितें आसा मनशा सायम त्या खातीर आज म्हणटा की बापूरबाय फर्स्ट जॉन चॅप्टर 3 वर्स 22 एकडे वाचया आमी परतून ताचे उपादेश पाळया ते उपादेश जियेवया एका निस देवा मान दिवया आयतारचो भगेवणपणी सांबाळया कितली काजारां फंक्शन आसूं दी तुज्या आयतारचो कायदो तुज्या सोम्या मुखार तुवें उबे रावचो तुज्या सोम्या मुखार तुवें रावचें ताचो उपादेश पाळचो आयतारचो भगेवणपणी सांबाळ तुज्या आवय बापाय मान दी पेलांची वस्तूची आशा करिनाका पेलांची स्त्रीची आशा करिनाका आज खंय आसो आमी तेच लैंगीक पावणगी पेलांची वस्तूची आशा गी तो अमेरिका गेलो हांव कितें अशें आज सांफरो आमच्या घरांत फंक्शन आसा आयतारचो मीस म्हजे कायदो उपादेश जावन आसा अनेक आयतार आसा वय बट हो आयतार देवान तुका दिला अनेक आयतार पर्यंत हांव आनी तूं वाचता म्हणल्यार गॅरंटी ना हो आयतार देवान तुका दिला आज तुझ्या भावाला राज्य जावचो दीस आज तुझ्या भयणीला राज्य दिवचो दीस एक पटी तूं कोमार वचूंक आनी कोणाले कांय मनशां बरी ना हांव जेन्ना 1 तारखेर गेलो नॅन्सी म्हणलें नॅन्सी ना म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका दुसऱ्या दिसा 2 तारखेर हर एक दीस अमुल्की रितीन गेलो परतून राती धांवलोच शेनवाराच्या दिसा आनी परतून नॅन्सी ना म्हज्या मोगाचें न्हू कांयच ना वेंटिलेटर आसा म्हज्या मोगाचें न्हू तिच्या भयणी खातीर तिजो एक श्वास वेट करना आसता खतार आसता पळय म्हज्या मोगाचें न्हू भयण आयली मागीर पळयलें राती 11 साडे 11 12 वरां 1 वरां ती गेलीच कितले कोणेय आपयला रे गोवान आपयले भयणी नॅन्सी ना म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो दीस कितें आसा पळय एक पटी डॉक्टर म्हणलो ना ते सगळे ब्रेन स्टॉप जावन गेला स्टॉप
आमी चिंतला बरी संवसार त्या खातीर आसलो दीस माया मोगान जेवया. एक पटी तुजी ब्रेन म्हजी ब्रेन स्टॉप जाली, एक पटी हार्ट रावले म्हजे आनी तुजे म्हणले कोणी ना. दुस्मान काय या मोग म्हणले कांयच ना. त्या खातीर स्वास आसता पर्यंत मोगान जेवया. मागीर तूं कोणाची खोडी काडूंक जायना. कोणीय तुजें नांव पाड करून दी, कितेंय म्हणून दी, कांयच फायदो ना. त्या खातीर कितलेय मागीर पिवंक आशा आसताली एक पटी तूं कोमा तूं सुखांनी कितलो सोरो मुखार दवरला रे, हे खंयची वायट संवय आसताली कांय प्रयोजनाची न्ही. त्या खातीर आज म्हाका आनी तुका देवान एक अवकाश दिला. तो अवकाश बऱ्या रितीन सांबाळया, हेरांच्या आदारा पावया, हेरांचे वायट चिंतचे नाका, हेरां वायट करचे नाका. हे भाग्यवानपणान जिवीत जिवया आनी हर एक दिसा सासणी जिविताक आमी तयार जावया. आमेन. एकडे तळे आमचे तंपी आमच्या मुखाच्या. त्या खातीर पवित्र आत्म्याचो आदर मागया वळा. पवित्र आत्म्या आमच्या जिविताने पवित्र आत्म्या कृपेशा म्हणून त्या पवित्र आत्म्या सकाळीच्या वेळा आमी आपोवया. कित्याक पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका हे भाग्यवानपणाचे जिवीत दिवंक आदार दिवं दी. तसो पवित्र आत्मा एक नितळ जिवीत दिवंक म्हाका तुका आदार दिवं दी. तसो पवित्र आत्मा वायटांतावन म्हाका सुटका आनी सडवण लाभूं दी. तसो पवित्र आत्मा आज म्हाका आनी तुका आदार दिवं दी. म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळा सगळे जाता जाला दोळे धांपून हात उक्ते कर मागया. बसार असे काही आसय तुझ्या इतल्याकच माग. आज थांव तुझ्या गांवाचो, तुझ्या बायलेचो, कुटुंबाचो एक सांगात म्हण धरूंक तो पवित्र आत्मा आदार दिवं दी. जाल्ले सगळे सोड एक नवे जिवीत जीव तो दैवीक पवित्र आत्मा ह्या सकाळीच्या वेळा सोमाराचे दीस आमचो चलो तो पवित्र आत्मा आदार दिवं दी. म्हणून सगळे आमी सांगाता म्हण ह्या वेळार म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या जिवितांत ये, काळजांत पिडार कर. वै पवित्र आत्म्या दैविक सत्तेच्या पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने, सारकेच्या आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने, ये पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत देवने एक नवे जिवीत जिवंक आज भरवसाचो फुडार तुवें आमकां फावो केलय. तुजेर भरवसो दवरून सुम्या आज जिवंक म्हाका आनी हांगा आसता जण एकला करपा लापय. सुम्या दैवी सत्तेन बोल बाबा आनी भयणी आज निराश जायनाका, कावचे नाका, भिरांतीक सांपळा नाका. तुजो सोमी तुज्या सांगात आसा, तो तुका आदार दिता, तो तुका बळ दिता, तो तुका करपा लाभयता. दैवी सत्य तुका भरता आसा वळा. आयचो दीस निराशपणांत अडकळे अडचणींत काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेंत तो जेजू तुका सुटका आनी सडवण लाभयता. आयच्या दिसा म्हज्या जिवितांत काळजांत पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 हालेलुया. शिकी हरलमा शांतर मावनीला प्रांतला हृदय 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 सर्गीच्या दैविक पवित्र आत्म्या आम्हा सर्वांच्या आमच्या देवाने आयसीयून व्हेंटिलेटर मरणाचे तळी रचल्याचे तसेच कितले कुटुंब आज दळण दुखा गळून आसा, कितले कुटुंब पिड्यान वळवळटा आसा, बडस किमो आसा, डायलिसिस आसा, विंगड विंगड पिडा रास करते आसा, कितले विजाना रिणात आसा, कष्टान आसा, सुसायडाची चिंता घडी घडी येवन आसा. ये सोम्या जेजू तुझ्या दैविक सत्तेन भर, सोम्या जेजू तुझ्या स्पिरितान भर, वाईटतान निवार, दैवी सत्तेनाच भर. हालेलुया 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 हालेलुया. बघायचे सकाळीच्या वेळा जाण एकल्या कितें मागला तो पवित्र आत्मा आज तुका चलोवन व्हरूं दी. तो पवित्र तुका आदार दिवं दी, पवित्र बळ दिवं दी, पवित्र घटाय दिवं दी. अपवित्रपणांतल्यान तुका सुटका आनी सडवण लाभूं दी. पवित्र आत्मा तुका सरी एक दीस समजून दी. पवित्र आत्मा ताच्या दैवी सत्तेन तुका ह्या घडी भरतलो. आमेन. परत हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान ताच्या फ्रेंडाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाक एक कोर्टान केस आसले, जायते तेंपातावन ते केस चलून आसले. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी ते कोर्ट केस बेगीनच रिसॉल्व जावचे खातीर आमी मागलें. तांणी दिल्ली देवाची उतरां रिपीट करून कंटिन्युअसली आमी मागून आसले. देवाच्या कृपेन आमी चिंतिल्लें की पयलींच ते कोर्ट केस मोग जाल्ले खातीर आनी सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले खातीर म्हज्या फ्रेंडाच्या तर्फेन हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 136 वर्स 23. आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो, कित्याक ताचो मोग सस्नाक तगता. विणा म्हणली एक भयण उडपी थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक जायते तेंपातावन काम नासलें, ताका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टेक्ट करून तांचे कडचे देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागतलें. देवाच्या कृपेन अजापी तरान म्हणलें बरी ताका बऱ्यांतलें बरें हें काम फावो जालें. तशेंच म्हजो भोवजी सिरियस कंडिशनार फादर मुल्लर्स हॉस्पिटलांत एडमीट जावन आशिल्लो. ताका बरी भलायकी मेळचे खातीर आनी तो डिस्चार्ज जावन घरा येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडा विनंती केलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हजो भोवजी बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव काळजांत थावन देवाक अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतले समेस्तांक काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. 7 वर्ड ऑफ गॉड, 7 बासोणी जण एकली बरवेशान आनी बावरतान उसारया आनी म्हणया. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांभाळटलो, प्रामाणिक मनशाक तो केदीस दंडोळूक दिवचो ना. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, तुझे दोळे तुझे दवरून तुका बोध दितलो. Psalm chapter 94 verse 14. सर्वेस्पर आपल्या पोरचे सोडचो ना, आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. Jeremiah chapter 31 verse 3. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग अजुनी दाखयतलो. Psalm chapter 34 verse 18. जी सर्वेस्पराक भियेतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्याची दया करता. 7 वर्ड ऑफ गॉड हांगा बरयल्ली आसा. भोव अपुर्बायन म्हज्या मोगाची उसारी आयच्या दिसा बरोवन घेया. ही बासोणी उसारा आनी त्या उतरा प्रमाणेच तो जेसू आमकां आदार दिवन वायट तत्वान आमकां निवारतलो. हांगाची 2 टेस्टिमोनी आमी परत आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लुविजा डिमेल्लो म्हणली एक भयण वकोला मुंबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पाटींत सडनली विशेष दूख उठूंक सुरू जालें, कंटिन्युअसली वॉमिटींग जातलें आनी अशें जायते दूख आसल्या वेळार हांवें डॉक्टराक संपर्क केलें आनी डॉक्टरान म्हाका सांगलें की म्हज्या किडनींत स्टोन आसा म्हूण सांगून. आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टेक्ट केलें आनी हर एक ब्रेस्तारा मागण्या घेवन पवित्र सक्रामेंताच्या मुखार हांव मागण्या करनासली आनी कसलेंच ऑपरेशन नासतनाच ते स्टोन भायर वयचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी कसलेंच ऑपरेशनाची गरज नासतना स्टोन आपापींच म्हजे कुडींतल्यान भायर गेलें आनी सगळें दूख वॉमिटींग हें सगळें देवान पयस केलें देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी धूव एका कंपनीन काम करतलें आनी थंयसर जायते प्रॉब्लेम्स आसले, टायमींग समान नासलें, सॅलरी उणें आसली, अशें जायते समस्येनी ते कश्ट जातलें. त्या वेळार म्हजे धुवेक एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें. तशेंच हर एक ब्रेस्तारा मागण्या घेवन म्हजे धुवे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हजे धुवेक एक बरेंतलें बरें काम मेळ्ळें देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 59 वर्स 9. म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें. एक भयण देवान तिच्या धुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव थोडे तेंपा आदीं
कॅनडा पाविल्लें आनी थंयसर 3 म्हयने थावन काम नासतना कश्ट जालें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागीं म्हजे खातीर मागा म्हूण आमी विनंती केली. तेन्ना तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून मागतलीं. देवाचे कृपेन आतां म्हज्या दुवेक एक बरें काम मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 130 वर्स 7. फंत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकरा परस चड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो एनोस केल्या प्रमाणे भयण नॅन्सीची मरणाची रीत आज 11 वरां सेक्रेटॅट अंधेरी इस्टर्न महाकाली त्या सुवातेर. म्हज्या मोगाचेनो डिस्क्रिप्शन लिंक घाला. तुम्ही जायत्या लोकांनी फोना केल्ल्या वेळार भयणीन तुमकां समजयला जावं फ्रो देवाची उतार दिला जावं फ्रो. आज म्हज्या मोगाचेनो ह्या युट्यूबार लायव्हाचेर लिंक घाल्ले आसा, आमी शेअर करते आसा. थंय तुमी भाग घेया, तिच्या आत्म्या खातीर मागा, तिच्या घोवा खातीर 2 जाण भयण्यो आनी तिचो पूत अमेरिका आसा ताच्या खातीर मागा. तशेंच आज दनपारां 2:45 तर 4 o'clock सगळ्या उत्तर प्राय रस्त्यां खातीर, तशेंच सिनियर सिटीजनां खातीर, तशेंच रिटायर्ड जाला आज कश्टान आसात. आज विशेष रितीन आमी ह्या एवकरिस्टीक मेरिकलांक तुमच्या खातीर मागता. कितले जाणां आज रिटायर्ड लायफ जियेत आसा, डिप्रेशनार आसात, स्ट्रेसांत आसात, जावं टेन्शन आसात. तुमी आज माग्या, कित्याक मागणें आमकां आदार दिता. 1 घंटो 15 मिनटां एवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार तुमी नदर लायता आसतना तुमचे भितर खंत, बेसराय, इराय अस्कत काय तो जेजू काडून व्हरतलो आनी तुमकां शांती, समाधान जेजू लाभयतलो. त्या खातीर जेजूचो आदार मागू. हे लिंक एका शेअर कर. 2:45 to 4 o'clock सगळी भाग घेवन दैविक ज्योतिर्सान आनी मागण्यांत आराधनांत आमी भाग घेवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. बेंगलोर थावन एक भाव देवान ताच्या आनी ताच्या पत्नीच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हाका आनी म्हज्या पत्नीक केदाळाय आमच्या पोटान दूख आसतली. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्षण देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागून आसलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां हांव आनी म्हजी पत्नीन बरे भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. एस्फरन्स फर्नांडीस म्हणली एक भयण बांडूप थावन देवान ताच्या धुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजे धुव एक बरें काम म्हाका आपणाक मेळ्ळें तें म्हणून ट्राय करनासलीं. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजे धुवेक एक बरें काम मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 95 वर्स 1 and 2. येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या खडपाक वाखणुया, स्तुतिगितां सवें ताचे समोर या, गितां गायनांनी ताका वाखणुया. एक भयण मैसूर थावन देवान ताच्या धुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजे धुवेक सबार तेंपां थावन जायती शेळ, कोंकली आनी ताप आसतलें आनी कितें केल्यार तें उणें जायनासलें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागणें केलें. दनपारच्या 3 थावन 4 वरां म्हणसर चलच्या सक्रामेंताच्या आराधनान जेजू मुखार दिमी घालून आमी मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजी धूव बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. एक भयण बॉम्बे थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या सबार बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांव सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबार येवच्या मागण्यांत सदांच भाग घेवन मागणें करता आनी थंयसर मेळची देवाची उतरां रिपीट करून कळनासतना सदांच मागता. आनी म्हज्या जिवितान जायते समस्या आशिल्ले आनी जायते संगतींनी देवान म्हाका बरेपण लाभयलां. तांतले 3 साक्षी हांव ता दिवंक कशी व्हरता. पयली साक्ष, म्हज्या पुताक देवान एक बरें काम फावो केलें. तशेंच म्हज्या बँकांत एक इश्यू आसली आनी सबार तेंपां हांव ट्राय करनासली तरी रिसॉल्व जावंक नासलें. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्ल्या उपरांत तें प्रॉब्लेम सॉल्व जालें. तशेंच म्हज्या चेस्टांत पेन आसतलें आनी आतां तें पेन जेजून कंप्लिटली गूण केलां. अशें जायते बरेपण म्हज्या जिवितान देवान केल्ले खातीर हांव काळजांत थावन देवाक अर्गां दितां. साम चॅप्टर 63 वर्स 1. देवा म्हज्या देवा, तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो ताणयता, सुके करडे उदक नातलेल्या धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता.
एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सप्टेंबर 18 तारीखेर म्हाका एक ऑपरेशन आसलें आनी तें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावचे खातीर हांवें बेगीन रिकवर जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे कडच्यान देवाच्या उतरांक घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावन हांव रिकवर जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ्य दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 4 सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता, सगळे म्हज्या आकांतांतलो तो म्हाका निवारता.